देवाचें उतर ह्या नियाळ मारांत सगल्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. बार्तिम्यूस एक कुड्डो भिकारी. ताणें आपली दिश्टूच न्हय पूण आपलो बोरवांसोय सांडलेलो. कुड्डेपण एक मारेकार पिडा आसा, पूण बोरवांसो सांडप आनिकूय भिरांकूळ आसा. कुड्डेपणान मनीस आपलें जिवीत जियेता, पूण बोरवांसो नासल्यार जिवीत चलोवंक कठीण जाता. आमच्या संवसारांत असलीं जायतीं मनशां आसात जांकां बोरवांसो ना, चड करून तरणाटे आनी जाणटे. तरणाटे सुसायड करून आपलें जिवीत सोंपूंक सोदतात आनी जाणटे वेगीं मरण येवंक मागतात. बोरवांसो देवासान येता. तें एक देणें देवान सगल्यांक दिलां. आमी घडये त्या देण्याक नाकारता. जेजू आमकां बोरवांसो दिवंक आयलो. ताच्या मरणा पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां बोरवांसो फावो जालो. कोश्ट, पिडा आनी मरण पासून आमकां काबार करूंक शकना. जेजूचेर विश्वास दवरल्यार आमकां पेकोवणी आनी नवें जिवीत मेळटलें. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.